Yeah. Since the Old Goa Church is designated as the World Heritage Site under UNESCO, whether the government has taken any precaution to safeguard the same. Under the jurisdiction of Archaeological Survey of India and the Goa Circle. जे मॉन्युमेंट्स आमकां थी आसात ते वन इज बाझिलिका ऑफ बॉम जेजस, दुसरी आसा ती सेंट कॅथेड्रल, तिसरी आसा ती चर्च एंड कॉन्वेंट ऑफ सेंट फ्रांसिस ऑफ असिसी, चर्च ऑफ सेंट अगुस्तीन चौथे, आणि पाचवी आसा ते चर्च ऑफ लेडी ऑफ रोजरी, सिक्स्थ आसा ते चॅपल ऑफ सेंट कॅथेड्रीन, आणि सेवेंथ आसा ते चॅपल ऑफ सेंट कॅजिटन. There are 21 centrally protected monument sites of natural importance under the ASI in Goa. म्हणूनच तुम्ही दुसरा प्रश्न विचारलो तो म्हाका की मास्टर प्लॅन खंय आसा काय म्हणून. मास्टर प्लॅनसून हे करतलो जर जाय देर वेर अ रिक्वेस्ट विच हॅड कम आणि आम्ही तो रिक्वेस्ट आसा तो हांचे कडेन धाडिल्लो कोण आमचे ASI, आणि ASI परत आमकां बरयल्ले की आमचे गोवा गव्हर्नमेंटाचे TCP डिपार्टमेंट आसा ताजेर चर्चाय जाल्ली आसा फाटल्या खुबश्या सेशनान, आता ह्या सेशनान चर्चा जाल्ली आसा की ताच्या आजूबाजूच्या परिसरां भितर इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन येवचें न्ही, आनीक हे सगळें काम आमी म्हणजे कोणाकय खंय त्या म्हणजे युनेस्को हेरिटेज सायट आसा तातूंत भितर कोणाचे इंटरफियरन्स जावचें न्हू म्हणून स्पीकर सर आयज तातूंत भितर कायदे हे सगळे केल्ले आसा, बट इट डज नॉट कम डायरेक्टली अंडर the archaeology department of government of Goa. आणि तो मास्टर प्लॅन आसा आम्ही तो जो करपी आसात स्पीकर सर तो TCP डिपार्टमेंटा कडेन आम्ही फॉलोअप करतात. एकदम विषय आसा तो TCP कडेन तुम्ही घास घासलेलाच आसा. जे विषय डिस्कस जाल्ले आसात, जे विषय रेस्ट जाल्ले आसात ताका तुम्ही परत काडपाचो प्रयत्न कितें करतात. बट माय डिपार्टमेंट इज नॉट कन्सर्न अबाउट दिस. it is your role as ASI to protect that monument. Why are you protecting that illegal structure?